ऐश्वर्या साळगांवकर जे सोशल वर्कर आसा ते सांगतले. मॅडम कितें इशू म्हणून? इशू बारीकसो दिसता लोकांक पळोवपाक, पण गंभीर आसा आणि लोकांनी प्रत्येक मनशांनी जे आवय बापूय आसा तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांचे फ्युचर जीवन आनी मरण हाचेर विचारपूर्वक करून ह्या इशूक आमकां सपोर्ट करचो की हो इशू जो आसा हो खूब सेन्सिटीव आसा आणि ह्या असल्या जायंट बिलांक लागून जे आसा हाजे कडेन टॅक्निकल क्लिअरन्स नासल्या कारणाक लागून आमी हे सगळें बारीकतेन पळयल्या. हालींच तुमकां खबर आसतलें की आमचे जितले कितें कार्य जाता, जात्रा जाता, जो कसले फेस्टिवल्स जाता त्या टायमाचेर कोण नॉर्म्स घेयना आनी कोणाक कळलेलें ना, जाता तेन्ना धांवता मागीर. सो अशें घडचें न्हू. ह्या पयलीं सुद्दां आमची जी शिरगांवची जात्रा जाली लयराई देवीच्या टायमाचेर आनी जे स्टॅम्पेड जाले ताज्या उपरांत सगळ्या ऑथॉरिटींचे दोळे उगाडले की आमी अशें करपाक जाय आसलें, तशें करपाक जाय आसलें. ताज्या उपरांत जी बर्च मॅटर जाली आरपोरा त्या जाग्याचेर तुमी पळयल्यान की जे तेंचे कडेन कसलेच एनओसीस ना, कितेंच ना आनी व्हडलो इन्सिडंट घडलो जो नकळत घडलो, कोणाकूच खबर ना आनी कोणाक कळलेलें ना. आतां धांवतात खंय तरी ब्लेम गेम स्टार्ट करून. सो आमी म्हणटा आमची जी म्हापसाकारांची जात्रा जी जाता ही जात्रा बरी जावची, वेवस्थीत जावची. आज ह्या जात्रेक लाखांनी हांगासर भक्तगण येता अख्ख्या वर्ल्डा वरसून. हे जे लाख आसा पळय ते आमच्या आनी हालात जावचे ही आमी मागणी करता, पण ती सेफली जावचे, सेफ्टीन जावचे आनी आमची जी जात्रा जी जाता ती बरी हॅपिली जावची आनी तितून कसलोच कोणाचो दुर्दैवी घटना घडची न्हू. हे प्रिकॉशन घेवपाक लागून हांवें काल जी 29 डिसेंबर ह्या दिसा हे सगळी घटना पळोवन डेप्युटी कलेक्टराक हांवें कंप्लेंट पायली. सो जेन्ना हांव म्हणटा की बर्च मॅटराक लागून इतली कितें घटना घडली, 25 जाण होरपाटून मेले, ही घटना हांगा घडची न्हू म्हणून जी कंप्लेंट फायल केली त्या कंप्लेनीचेर डेप्युटी कलेक्टराक आयज मेळोन आयले हांव म्हापसा बार्देस. जाल्यार तांच्यांनी सांगलें की आमी हे जे आसा पळय हे डिसमेंटल करचें म्हणून. हे तेंच्यांनी म्हाका एश्युरन्स दिला आनी तेंच्यांनी सांगलें हें केलां. सो हांवें एप्लिकेशन फायल केल्लें आसा की म्हाका सर्टिफायड कॉपी दिवची म्हणून. सो ऑलरेडी तेंच्यांनी ती ऑर्डर पास केल्या म्हणून सांगलें. मॅडम आता तुम्ही डिसमेंटल जे म्हणटा न्ही, हांगासर खुबशे जायंट व्हील आसा, ती एक बोटीचे म्हणून एक आसा आनी एक ती रोलर म्हणून कितें तरी एक मोत का कुवा म्हणून कितें तरी आसा. कितें म्हणून डिसमेंटल म्हणजे खंयचो हे गेम ती? जेन्ना कसलोय स्ट्रक्चर उबो करच्या पयलीं एनओसीस घेता ऑथॉरिटींक वरसून आनी मागीर स्ट्रक्चर उबो करता. पण हांगा परतें जाता, हांगा स्ट्रक्चर उबें करता आनी ऑथॉरिटी कडेन एप्लिकेशनां पावल्ली आसता, जी एप्लिकेशनां पासूय जायना आनी ताचेर कितें तांकां एनओसी प्रोवायड केल्ली आसना, पण ती तशीच पडोन आसता. पण आमचें म्हणणें कितें, तुमी कसलेंय जर आसा, कसलेंय एप्लिकेशन मूव केलें, जो पर्यंत त्या एप्लिकेशनाची तुका रिप्लाय येयना, परमिशन ग्रांट जायना, तो पर्यंत स्ट्रक्चर उबो करचो न्हू. आनी आतां तुमी बारीकशें पळयात, आतां फाल्यां जेन्ना लाखभर लोक येतले, तुमी चिंतात हांगासरली कॅपेसिटी जी आसा व्हायब्रेशनाची टॅक्निकली ती कितली आसतली. गाडयो येतल्यो, बसी येतल्यो, ट्रक येतले, लोक आसतले, सगळे हर तरेचे हांगासर कितें चलतले. तितून व्हायब्रेशनान जर हे जो येता स्ट्रक्चर आसा तो जर पडलो बाय चान्स कसलो इन्सिडंट घडलो, कितें इन्सिडंट कोणाक सांगून घडना. सो हे तूं स्ट्रक्चर उबो करच्या पयलीं चिंतूंक जाय आसलें. आनी हो स्ट्रक्चर आतां तेंच्यांनी सांगलेलें डिसमेंटल करचें म्हणून. बाय चान्स हो डिसमेंटल जावंक ना 2 तारखेच्या पयलीं, जाल्यार फाल्यां जेन्ना हांगासर जर कितें इन्सिडंट घडलो ताका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? डेप्युटी कलेक्टर. हांव जर डेप्युटी कलेक्टर ब्लेम करता की हांवें ऑलरेडी तुमच्या नजरे समोर हाडून दिला. इवन हांवें पर्सनली वचोन थंयसर तुमकां सगळें सांगलेलें आसा की बाबा अशी त्या हेजी हांगासर जिवीत हानी जावपाची शक्यता आसा म्हणून. पण तेचेर जर तुमी निग्लेक्ट करता आनी फक्त ऑर्डरी काडून जर फॉलोअप जर करिना जाल्यार ही चुकीची गोश्ट जातली. तेंच्यांनी सांगलां पुलिशीक धाडटले आनी ते डिसमेंटल करपाक दुसरें करतले. तो पर्यंत म्हजी रिक्वेस्ट आसा, तो पर्यंत जितली ही जागा आसा पळय, हे जागा जितले हे केला हेंच्यांनी उबें, ते फाल्यां खंयच्याच लोकांक हानिकारक जावचें न्हू, लायफा कडेन वयचें न्हू, लायफ डेथ इंजरी जावची न्हू. तेका लागून थंयसर बॅरिकेड करून ती एरिया सगळी कवर अप करची आनी तितल्या पासून लोकांक रिस्ट्रिक्टेड एरिया म्हणून डिक्लेअर करची. सो नेक्स्ट टायम जेन्ना कितें आसा, जो पर्यंत टॅक्निकल थंयसर क्लिअरन्स गावना तेची टेस्ट तुमी आज एक खंयची जर बिल्डींग जर उबी करतले जाल्यार तेच्या लोकांची स्ट्रेंथ पळयता.
डिपार्टमेंटा येवन इन्स्पेक्शन कंडक्ट करतात. डिपार्टमेंटांनी इन्स्पेक्शन कंडक्ट केल्लें आसा. आज ते अख्ख्या गोंयभर खंय ते जायंट व्हील पळयता. सो एकाय जाग्याचेर एकाय ऑथॉरिटीक कळना अरे बाबा भितर पळयात ते बाय चान्स कितें इन्सिडंट घडला कितें घडलेलें आहा ते हे बारीकसो विचार करा. टेक्निकल तांकां मटेरियल यूज केला हो बरो आसा काय पोकळ आसा भितून कोणाक खबर आसा. आनी म्हाका दिसता अशी घटना मध्य प्रदेशाक छत्तीसगडाक घडलेली आसा जायंट व्हिलाक लागून. एक गांवांत घडलेली आसा. मागीर तेन्ना लोक धांवतात मागीर ऑथॉरिटी. सो हांव म्हणटा ऑथॉरिटीन मागीर धांवचें न्हू. ऑथॉरिटीन पयलींच हांगासर काम करचें आनी पयलींच जागृत रावचें. विजिलंट रावचें. जो PI आसा फाल्यां कितें जाल्या उपरांत डेड बॉडी उखलून धांवच्या परस पयलीं ते डिसमेंटल करून तसो बॅरिकेड सेफ्टी घालून हे डिसमेंटल करून घेवचें 2 तारखेच्या भितून. 2 तारखेक आमची जात्रा आसा आनी म्हाका तेंच्यांनी सांगलां 2 तारखेच्या पयलीं हे डिसमेंटल जातलें म्हूण. सो हे 2 तारखेच्या पयलीं जर डिसमेंटल जायना सुद्दां जाल्यार ताका बॅरिकेड घालचे आनी सेफ्टी प्रोवायड करची लोकांक. कन्सल्ट चीफ मिनिस्टराक कितें तुमी अपील करूंक सोदता? हांव आमचे जे चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा स्टेट आहा तांकां सांगपाक सोदता आज जो येदो व्हडलो तुमी हाडटात हांगासर गव्हर्मेंटा कडेन हे इलिगली हांगासर स्ट्रक्चर उबो करून जो पयशे हे एकठांय करता गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कडसून NOC प्रोवायड करिना जावं तांचे कितें भरपाचें आसता तें भरिना. म्हणजे खंय तरी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाच्या तिजोरेचेर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचेर हो मार बसता. हे जे पयशे आसा हे हांव सरळ सांगता ब्लॅक मनी कलेक्ट करता. हे ब्लॅक मनी कलेक्ट करता कित्याक NOC प्रोवायड ना. हेका इतलो पयसो सगळो आसा तो तेंच्या बोल्सांनी आनी थोडे कितें आहा ते हप्ते वाटपाक वयता. सो हांव विचारूंक सोदता गोवा गव्हर्मेंटाक हेजो फायदो जर जायना आनी हो जर ब्लॅक मनी जो आसा हो सगळो जर ते एकठांय करून आपल्या आपल्या घरांनी व्हरता जाल्यार आमचे जे एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट जेका आमी ED म्हणटा लोकांच्या घरांनी ब्लॅक मनी कलेक्ट केल्ले आसा थंयसर रेडी कंडक्ट करता म्हणटा जाल्यार हे हांगासर येवन असल्या लोकांचेर कित्याक रेड कंडक्ट करिना. हांची कित्याक विचारपूस करना. बाबा हे खंय दाखयता व्हायट मनी आसा ब्लॅक मनी आसा गोवा गव्हर्मेंटाक कितले वयता तांचे कडेन NOC प्रोवायड कितें केल्ले आसा हे कित्याक विचारना. हे म्हाजें काम काय हे जे ऑथॉरिटीज बसल्या जे सरकाराच्या हाती सकयल बसल्या ह्या ऑथॉरिटीचें काम ना. जे आमचे कलेक्टर आसात जे IAS ऑफिसर येतात डेप्युटी कलेक्टर आसात तांचें काम न्हू. तुमच्या भितून जर ज्युरिडिक्शनाच्या भितून जर अशी कितें घटना घडली मागीर तुमी लोकांक 2 लाख 50,000 कोणाक 10 लाख मेल्लेल्यांक मागीर दिता पळय न्हू. जिवंत मनशाक 1 करोड जोडपाक लागून तांकां जगोवपाक लागून तुमी हातभार कित्याक लायना हो म्हाजो प्रश्न ह्या सरकाराक. आज जर आमचो गोंय राज्य CM सांगता भिवपाची गरज ना म्हणून जाल्यार खरेंच सांगता भिवपाची गरज आसा कित्याक 25 जाण थंयसर तेंचे आत्मे तळटळटा. हांगासर आमकां कोणाचें तळटाळो नाका. तेका लागून भिवपाची गरज आसा आनी ते भिवूनच काम करूंक जाय. तूं जर म्हणटा भिवपाची गरज ना जाल्यार सगळे एका उजो पेट्टलो आनी आमकां ते घडोवपाचें ना. आमकां घडोवपाचें ना. सो हेचेर गव्हर्मेंटान जे आमचे चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा स्टेट जो आमच्या गोंय राज्याचो पालन करतो म्हणटा ताणें आपल्या गोंयान येवन आनीक नांवाची बदनामी आनी लोकांनी ताजेर डाग घातलेलो आमकांय आवडपाचो ना. ताणें ताजेर खंय तरी इमिजिएट इफेक्टाचेर एक्शन घेवचें आनी हे 2 तारखेच्या पयलीं डिसमेंटल करचें ताकी बाकीचे जितले भायले लोक येता पळय तांची लायफ सेफ्टी उरची म्हणून. म्हाका कंप्लेंट कॉपी जाता. ऑफकोर्स ओके हे एप्लिकेशन घातलां. ओके थँक्यू. वर्कर आसा तेंचो डिमांड आसा की हे जे जायंट व्हील्स आसा तांकां सगल्यांक प्रॉपर परमिशनां आसूंक जाय आसली पण ज्या पद्दतीन ती म्हणटा की तेंची परमिशनां बीन ना तर जाता तितले बेगीन डिसमेंटल करपाक जाय अशी अपील गोंयच्या CM कडेन तशीच ऑथॉरिटी कडेन केलेली आसा.